नाव घेतले मागीर आमी कितें स्टार्ट करता तीन मोड तुम्ही पोळू शकता आता ते आपली कला कशी रोमाट घेऊन ढोल वाजोवन तासो वाजोवन कासाय वाजोवन कशे ते आपली कला सादर करता ते तुम्ही आता पोळू शकता आणि तसोच तुमकां ते नरकासुराचो मुवमेंट सुद्धा करून दाखयतले। सो पोत्तून तुमकां येवकार मोगाळ गोंयकारांनो, आयज आमी दाबलवारो शापोरा आसात आणि तुम्ही पळोवंक शकतात जे हे तरणाटे आसात जे आमचे यूथ आसा गोंयचे यूथ पळया तेंची मेजॉरिटी कितके जाण आसात फूल ऑफ स्ट्रेंथ फूल ऑफ एनर्जी। आयज ते हांगासर नरकासूर करपाक येयलेले आसात आणि इतली वर्सां जी परंपरा ते करतात इतली वर्सां हो नरकासूर ते करतात तेंच्या पुर्वजांक तेंच्यांनी पळोवन हो भार आपल्याचेर घेवन आता हे फुडें जे धाकटे भुरगे आसात हे फ्युचर जनरेशन आसा आमचे जे फुडले यूथ आसात ते कव्हर करतले ते घेतले। सो खूब खोशी भोगता हे पळोवन की हे आमचे तरणाटे कशे तेंच्यांनी आपल्या तकलेचेर भार घेतलो आसा ही परंपरा नरकासुराची हे करपाची। सो आता आमी तेंच्या कडसून जाणा घेवया की हो नरकासूर करपाक तेंकां कितके दीस लागले आणि कशे भाशेन ते हे नरकासूर करतात। तुमचें नांव सांगा आणि हे तुमचे ग्रुपाचे। आमच्या ग्रुपाचें नाव फ्रेंड्स 11 चापोरा दाबोलवाड। सो आता कितली वर्सां आयली तुम्ही हे आता नरकासूर करता म्हणजे हांगा सगळे मेळोन? आमी लागीं लागीं एक 5 वर्सां जाले 5 ते 6 वर्सां ओके कॉम्पिटिशनाक भायर सरता 5-6 वर्सां जाली। तेच्या पयलीं आमी स्टँडींग नरकासूर करताले ओके आणि आता आमी कॉम्पिटिशनाक भायर ओके वयता 5 वर्सां जाली ओके आणि ह्या 5 वर्सांक आमी प्रायज हां ओके। सो आता तुम्ही पळोवंक शकता ढोल बी आसा सो ढोल बी काय कितें म्हणून मॅनेज करता सगळे आमकां कोण सर ना ओके आणि आमीच भुरगे सगळे शिकता ओके हे आसा तितके आमचे सरूच हां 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 एक स्टाफ आपले एक दिता ओके आणि तसे आमी शिकता। आता तुम्ही फुडें पळोवंक शकतले ते कशे वाजयतात आणि कशे कितें तेंचे सगळे कॉम्बिनेशन आसा आणि तशें तुम्ही पळोवंक शकता फाटसून तेंचो नरकासूर अजून ते फुल्ली रेडी जाल्लो ना इन प्रोग्रेस आहा तो आणि मोळे तशें सुद्दां तेंचे चालू आसा काम म्हणटात ते। आणि आता तुम्ही आता जाणा भुरगे सगळे आता सगळे यंगस्टर कशे दिसता सो ते सामके उमेदीन आसतले हॉलिडे बी पडला म्हटल्यार सो टायम बी कशें कितें मॅनेज करता तुमी? आमचे भुरगे जेन्ना फ्री आसता सकाळी फुडें थोडे सांजचे थोडे कामाक वयता ओके तसे मदीं मदीं आमचे भुरगे कोण फ्री आसता ते कामाक येता आणि आमी दीस रात काम करता रातचे जाल्यार सदांच करता ओके एक 12-1 जायसर करता आमी काम। टोटल कितले भुरगे आसतले तुमी? आमचे लागीं लागीं एक 30-40 भुरगे आसा आणि थोडे भुरगे मागीर येतात। आं ओके सो एंडाक कशें आणि आता म्हणजे तुम्ही आता सगळे कामाक थोडे वयता आसतले सो थोडे अशें आसतले की कलाकार आसतले की लास्टाक एंडाक तेंचे फिनिशींग बी आसता त्या टायमार येता सो तशें बी कोण आसात काय? आसा थोडे तशें आहा 5-6 जाण। ओके आणि तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव रजत दाबोलकर। ओके आनी कितें तुमी आमकां अशी म्हायती दिवंक शकता जेणे करून आमचे जे गोंयभर यूथ आहा तांकां एक तुमची नोटीस केला की थोडो कितें म्हणजे वयर सगळे कितें करता आसता सो तुमकां इनपूट दिवंक जाय तांकां कितें अशें तुमची मेसेज लायक स्पेशल आमच्या युथाक जे आख्खे गोंयभर यूथ आसा सो हो जी परंपरा बी तेंच्यांनी पार्टिसिपेट जावपाचें अशें कितें तुमची मेसेज बी आहा जाल्यार दिवपाची? सगळ्यांकूच आहा थंय आमी जो ग्रूप भायर सरला तशें आनीकूय ग्रूप आमचे गांवचे भायर सरचे तशें आख्खे गोंयभर जशी प्रत्येक गांवांतली कला आसा तुम्ही म्हणटा तशें ते दाखोवपाची सादर करपाची स्पर्धेक। Okay.